गो. माझे नाव लावेश शिरोडकर. आम्ही अमराल वाड्यार नरकासूर केल्लो आसा आणि वर्सान वर्स आम्ही इतलाच व्हडलो नरकासूर करता बऱ्या उमेदीन. Subscribe to Narkasur in Goa and click on the bell icon to never miss any update. I just wish he knew. हे गायज हांव सांगा सातेरी तालिगांव कितल्या व्हडलो नरकासूर केला पळय भुरग्यांनी. फूल क्लीन केला. कितली वर्सां जाली करता तुमी बाबा? आमकां कमीत कमी 20 वर्सां तरी जातली, कित्याक आमचे जाणट्यांनी ही प्रथा चालू केल्ली आसा आणि आमी तीच फुडें व्हरता.